हांगा पळय आतां आज एक काम आम्ही घेतला हातीन बाईन हे पाईपलाईनीचे काम सांगपाचें म्हटल्यार आता हे रस्त्याचे रेजिंग केल्ल्या कारणान फ्लडिंग इश्यू जाता म्हणून आमी रेजिंगाचें काम घेतलेलें तितून आमची जो पाईपलाईन मेन आसा ती ऑलमोस्ट नाना म्हटल्यार 2.5 मिटर भितून गेल्या तेच आतां फ्युचरान आमचे जो रस्ते बी फोडचे पडपाचे प्रॉब्लेम अवॉयड करपाक न्यू पाईपलाईन आमी घालपाचें हें केलां जेणे करून कितें फाल्यां सकाळी इन फ्युचर कितें प्रॉब्लेम जाले खंय पायप लिकेज जाले जाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करूंक बरें पडटलें आतां आसा त्या कंडिशनान ते आमकां डिटेक्टूय जावचें ना की खंय प्रॉब्लेम जाला हे काम बाईक हातीन घेतल्या बद्दल आमी गिरी गांवाच्या तर्फे बाईक देव बरें करूं म्हणटात थँक्यू म्हणटात हो इशू आमचो आतां हितून आनी एक इशू आमचो सॉल्व जातलो की खुबश्या लोकांक हे सायडीक वयल्यान जी पायपलायन येता ती मदीं बारीक मोठी जाल्ल्या कारणान हांगा सारके रेगुलर उदक पावनासलें थोड्या वाड्यांनी आतां जे कडेन उलयला सरा कडेन त्यांच्या हेच्या प्रमाणे आतां तो आमचो जो इशू आसा तोय सॉल्व जातलो म्हणून सांगले हे सगळें काम करतना भाई हांव आमच्या गांवा तर्फे मनाक आमची न्यू मन आसा गिरी ग्रामपंचायतीच्या फुडल्यान आमी एक असो इशू घेतलेलो जो गिरी गांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जातालो एवरी मनसून जेन्ना येताले पावसाळो जेन्ना येतालो तेन्ना हो जो रोड आमी केला हो रोड उदका पानाक वतालो सबमर्ज जातालो ताका लागून रोड कट ऑफ जातालो ह्या वाठारांतल्या लोकांक त्रास जातालो शाळेचे भुरग्यांक वचपाक शॉर्टकट ते बंद जाताले सो रेजिंग ऑफ रोड हे आमी घेतलेले आनी ते सक्सेसफुली आयज आमी ऑलमोस्ट 90% वर्क कंप्लीट केलेलो आसा फक्त रोड उरला रोडूय पावस फक्त मनसून चालू आसा म्हणून रोड आतां करूंक मेळना पूण सून पोस्ट मनसून आमी हो रोडूय घेतलो आतां हें करता आसतना आमी सदांच प्राधान्य जें आसा प्रायोरिटी आमी लायट उदक आनी रस्त्यांक दिता आनी ताकाच लागून उदकाचो इशू जो आसा हो सुटावो जावचो सो ताका लागून आयज आमी जवळ जवळ 30 लाखाची पायपलायन आमी ह्या वाठारांत घालता आसतना हेजे 2 फायदो आतां सरपंचान सांगला तशें एक तर पायपलायन मदीं आसल्या कारणान आनी आनीक भितर केल्ल्या कारणान केन्नाय तुजें रिस्टोरेशन आसा कितें ब्रेकडावन जाली जाल्यार रस्तो फोडीत आसतना काम करपाक लागून आमी सायडीन घेतल्या आनी सेकेंड सगळ्या लोकांक बरे तरेन उदक पावचें हेका लागून नव्यो पायपलायनी घेतलेल्यो आसा मोठ्यो पायपलायनी घेतलेल्यो आसा जे करून उदकाचो जो इशू आसा हो गिरी गांवांत सुटावो जावचो म्हणून एक गजाली आमी गिरी गांवच्यो आमी घेतलेल्यो आसा आनी सांगलां तशें प्रायोरिटी दिवन लायट रस्ते आनी उदक हेका आमी प्रायोरिटी दिवन ही कामां आमी चालीक लायिल्ली आसा आयज आमी काम सुरवात करता आनी म्हाज्या हिसपान एक 15-20 दिसां भितर हें काम आमचें कंप्लीट जातलें हांव देव बरें करूं म्हणटा PWDचे आमचे इंजिनियर ही आमचो राऊत आसा आमचो प्रणल आसा जेई आनी पुराय PWDचो स्टाफ जो आमकां भरपूर आमकां जेन्ना सपोर्ट केला फक्त गिरी गांवचे न्ही जाल्यार आमच्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीची पायपलायन चेंज करपाक लागून जावं एनहेन्स करपाक लागून उदकाचे सुटावे जे आसा हे उदकाचे इशू जे आसा हे सुटावे करपाक लागून सो हांव खरेंच आमच्या सगळे PWDच्या इंजिनियरांक तशेंच PWD मिनिस्टर आमचो वॉटर सुभाष फळदेसाय हेंकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी पंचायत आनी म्हाजे सगळे ग्रामस्थ आमचे सगळे सपोर्टर आयज हांगा आयिल्ले आसा ते कंटिन्युअसली आमचे कडेन फॉलोअप करताले रस्त्याक लागून हे उदकाक लागून हांव तांकांय सगळ्यांक हांगा आयिल्ल्या बद्दल देव बरें